मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हे आमदार झाल्या उपरांत ज्या जमनीच्या व्यवहारांत ताणें वांटो घेतला ते सगळ्या जमनीच्या व्यवहारांत स्वता क्लीन चीट मेळोवची अशें आवाहन काँग्रेस फुडारी बिर्याय तोफ फर्नांडिसान केल्या। आपाचो निमंत्र कमीत पालेकराचोय जमनी व्यवहारांत आस्पाव आसा असो आरोप गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो कॅप्टन बिर्याय तोफ फर्नांडिसान केला। बेकायदेशीर पद्धतीन जाग्यांचे हस्तांतरण करपाच्या केसीन एसआयटीन आनीक एकल्याक अटक केल्या। आसगांवच्या एका जाग्याचे बेकायदेशीरपणान हस्तांतरण करपाच्या आरोपा वयल्यान मोहम्मद सोहेल सैफ हाका एसआयटीन अटक केली। सुमार 60 ते 70 बार्देसांतले जागे आसात जे बेकायदेशीर रितीन हस्तांतरण करपाचे प्रकरण उक्ताडार आयला। ह्या भानगडीन सरकारी अधिकारी घुसपल्यात आनी ते सध्या एसआयटीच्या रडाराचेर आसात। ह्या आदी विक्रांत शेट्टी हांका क्रायम ब्रांचीन बेकायदेशीर रितीन जाग्यांचे हस्तांतरण करपाच्या आरोपा वयल्यान अटक केल्ली। सुमार 3 कोटी रुपया खर्च करून दिवचल वीज केंद्राच्या वीज यार्डाची दुरुस्ती करतले। बुधवारा दिसा दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेट्टी हांच्या हस्तुकी ह्या कामाचो बुन्यादी फातर लायलो। ह्या सुवाळ्याक नगराध्यक्ष कुंदन फळारी तशेंच हेर नगरसेवक आनी वीज खात्याचे अधिकारी हाजीर आसले। दुरुस्ती कामा खाला वीज यार्डांतली पोरणी यंत्र सामग्री बदलतले देखून दिवचल वाठारांतली लायटीची समस्या सुटावी जावपाक आतां मदत जातली असो विश्वास आसा। बनावटी कागदापत्रां तयार करून बेकायदेशीर पद्धतीन जमीन बळकावपी तशेंच परस्पर जमनीची विक्री करप्यांची चौकशी करपाक राज्य सरकारान स्थापन केल्ल्या विशेष चौकशी पथक म्हळ्यार एसआयटी स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीमचे आदवोगाद क्लिओफात कुतिनोन समर्थन केला। मात सरकारान फास्ट ट्रॅक दिवाणी न्यायाधीश थारावचो जो 6 म्हयने ते 1 वर्सा मेरेनच्या काळा सयत आयच्या परिस्थितीचेर आदारून गजाली थारयतलो तशेंच मूळ मालकांक जमीन परत करपा खातीर यंत्रणा घालची अशें ताचें म्हणणें। इतल्या मजगती आदवोगाद क्लिओफात कुतिनो सांगता सरकारान ह्या आदी खण घोटाळ्याची चौकशी करपा खातीर एसआयटी नेमिल्ली पूण आर्थीक सेल लुटमार करप्यां कडल्यान परत पयशे मेळोवपाक अपयस आयिल्ल्यान सरकाराचो हो प्लॅन फेल जाल्लो। राजकारणी सरकारी सेवक अधिवक्ते आनी पुलीस हे सगळे एकाच माळेचे हातून हांचोय घुसपागोंदळ आसा अशें म्हाका दिसता अशें कुतिनो म्हणटा। मामलेदार आनी कुडतरचे भौशीक भलायकी केंद्राच्या अधिकाऱ्या सयत वेळेचो आमदार क्रूज सिल्वान साज जोसे दी आलियाराच्या उद्देगीक वसणुकेंतल्या स्क्रॅप अड्ड्यांची पळोवणी केली। भंगार अड्ड्याच्या सोंतले 3 धनयांनी आपूण जावन अड्ड्याच्या सरभोंवतणच्या रस्त्या वयले वाठारांतलो स्क्रॅप निवळ केलो। तलाटीन 2 दिसां भितर भंगाराच्या अड्ड्यांचो नितळसाणीचो अहवाल दिवपाचें उतर दिलां आनी फुडलो तपास चालू आसा अशें सरकारी अधिकाऱ्यांनी सांगलें। दर वर्सा मडगांव उद्देगीक वसणुकेंतल्या ह्या भंगार अड्ड्यांक लागून पुराय वाठारांत डेंग्यू आनी मलेरियाचे दुयेंती तयार जातात। हाचेर आळबंद हाडपाचो यत्न म्हूण वेळेच्या आमदारान पळोवणी केल्या।
कोरोनाच्या दुयेंती वाडत आशिल्ल्यान अधिवेशना वेळार सभाघरांत तशेंच गॅलरींत मास्क वापरप सक्तीचे आसतले। सॅनिटायझर तशेंच थर्मल गनाच्या आदारान दर एकल्याचे तापमान तपासपाचो प्रस्ताव आसा। विधानसभा कार्यालयाची गोपांकडल्यान ही माहिती मेळ्ळ्या। विधानसभेचे पावसाळी अधिवेशन 11 जुलया सावन सुरू जातले। हे अधिवेशन 21 दिसांचे आसतले। अधिवेशनाचे कामकाज निश्चित करपा खातीर कामकाज सल्लागार समितीची बसका जुनाच्या निमण्या सप्तकांत जातली। अधिवेशना खातीर 15 जुना सावन आमदारांचे प्रश्न घेवपाक सुरवात जाल्या। नव्या आमदारांकडल्यान प्रश्न येवपाचे प्रमाण चड आसात। गोंय राज्य पुराय संवसारान खेळाचे केंद्र जावचे अशें आपल्याक लेगीत दिसता आनी त्या खातीर आपूण वावुरतलो अशें खेळा मंत्री गोविंद गावडेन सांगलें। सांत जुझेदी आरियाल वाठारांत सरकारी शाळेच्या खेळा मैदानाचो बुन्यादी फातर घातल्या उपरांत तो पत्रकारांकडेन उलयतालो। गोंयच्या दरेका गांवांत खेळा मैदान आसचें, दरेका तरणाट्यान खेळांत बरी कामगिरी करून गोंयचें आनी देशाचें नांव वयर काडचें अशें आव्हानय खेळा मंत्र्यांनी ह्या वेळार केलां। अंडर 17 फिफा वर्ल्ड कप आनी राष्ट्रीय खेळा सर्तीच्या आयोजनाचेरूय मंत्री गोविंद गावडेन ह्या वेळार उलोवप केलें। राष्ट्रीय खेळा सर्ती खातीर साधन सुविधांचो उणाव आसा, ताका लागून आनीक 5 ते 6 म्हयने तरी राष्ट्रीय खेळा सर्तीचें आयोजन करपाक मेळचें ना अशें ताचें म्हणणें। फुडल्या 2 ते 3 म्हयन्यां भितर सरकार मिनाची पावणी करतले। ह्या विशीं सगळे सोपस्कार सुरू जाल्यात अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। ॲडव्होकेट जनरल, मुख्य सचिव तशेंच खण खात्याच्या अधिकाऱ्या वांगडा मंगळारा दिसा बसका घेवन मिना विशींचो नियाळ घेतलो। ह्या वेळार मिनेरांकडल्यान सरकार 300 कोटींतले 120 कोटी वसूल केल्यात अशी माहिती मुख्यमंत्र्यांनी दिली। भारतीय जनता पक्षाची संसदीय बोर्डाची बसका जाली। ह्या बसके उपरांत भाजपान राष्ट्रपती पदा खातीर आपलो उमेदवार जाहीर केला। भाजपा कडल्यान द्रौपदी मुर्मू हांकां उमेदवारी दिल्या। मुर्मू ह्यो झारखंडाच्यो आदल्यो राज्यपाल आसात। त्यो मूळच्यो ओडिसांतल्यो। ती पयली आदिवासी आसतली जी राष्ट्रपती पदार पावल्या। विरोधी पक्षांकडल्यान राष्ट्रपती पदाचे वेंचणुके खातीर उमेदवारांचो सोद सध्या सुरू आसा। तेन्ना तृणमूल काँग्रेसचे फुडारी यशवंत सिन्हा हांणी सूचक ट्वीट केला। तांणी आता पक्षीय राजकारण सोडून राष्ट्रीय पावड्यार व्यापक विचार करपाची गरज आशिल्ल्याचें मत उक्तायलां। राष्ट्रवादीचे शरद पवार, तृणमूल काँग्रेसचे गोपाळ कृष्ण गांधी हांणी राष्ट्रपती पदा खातीर उमेदवारी स्विकारपाक न्हयकार दिल्या उपरांत आता यशवंत सिन्हा हांचें नांव मुखार आयलां। देशांत घडपी घडणुको पळयल्यार देशाची परिस्थिती चिंताजनक आसा अशें काँग्रेसीन आरोप केला। राहुल गांधीचेर सलग 5 दीस चलिल्ल्या कारवायेक लागून राष्ट्रीय काँग्रेस फुडारी बरेच तिडकल्यात। मोदी सरकार कट रचता अशी टिका करीत सोनिया गांधीन जाहीर केल्ल्या भारत जोडो अभियानाक भाजपा सरकारान राहुल तोडो काँग्रेस तोडो ह्यो मोहिमो राबयल्यात अशें काँग्रेस फुडारी जयराम रमेश हांणी टिका केल्या। जी आता बाजारांत विक्रेती खातीर येवपाक लागल्या। निरपणस, तांबडी भाजी, कोंब आनी हेर भाजी बाजारांत पावल्या। एक निरपणस 200 रुपया वयर बाजारांत विकतात।
सांजावा खातीर आतां पातोळ्यांची पानां लेगीत बाजारांत विक्रेते हाडल्या. क्रिस्तांव भावांच्या परबे खातीर ही पातोळ्यांची पानां बाजारांत विक्रेते खातीर पावल्या. ताजी आनी गांवठी भाजी जिवाक बरी आनी देखूनच हाल्लीसरां बाजारांत लोक भाजयो उडयो घालून घेतात. गोंयकारांक मात नुस्त्या शिवाय जायना, पूण आतां बाजारांत नुस्तेंय कमी आशिल्ल्यान लोक भाजयो खातात. बुधवारा दिसा पडिल्ल्या उटंगराच्या पावसाक लागून मेर्शेच्यान पर्वरी वचपी अटल सेतू लागीं आशिल्ल्या महामार्गाचेर भरपूर उदक तुंबलां. उदक वचपाक संबंदीत अधिकाऱ्यांनी कांयच सुवात दवरूंक ना, त्या खातीर थंय उदक सांचून उरता अशें लोक सांगतात. गाडी चलोवप्यांक हाचो बरोच त्रास जावपाक लागला. उदकांत आपल्यो गाडयो बंद पडपाच्या भंयान खुबश्या जाणांनी आपल्यो गाडयो दुसऱ्या रस्त्या वयल्यान व्हेल्यो. पावस सुरू जावच्या आदींच सरकारान हाचेर लक्ष घालूंक जाय आसलें, मात तें घालूंक नाशिल्ल्यान ह्या रस्त्यार पुराय उदक सांचलां अशें लोक सांगतात. देखून संबंदीत अधिकाऱ्यांनी हाची दखल घेवन पळोवणी करची अशी मागणी लोक करतात. पणजी स्मार्ट सिटी जावपाची आसा हें खरें. सरकार नेटान जाहीर करता हें खरें, पूण पणजेचे रस्ते पळयल्यार स्मार्ट सिटी कशी मातूय दिसना. नवे रस्ते बांदून लेगीत ह्या रस्त्यांची अवतिकाय साप्प बाबत आसा. एखादी दुचाकी चुकोवन फोंडकुलांत पडल्यार तशीच शिरकून उरतली. इतकी वायट स्थिती सध्या जाल्या. इतक्या वायट परिस्थितीन गाडयो चलोवपाक त्रास जातात. पावसाचे दीस आशिल्ल्यान फोंडकुलां उदकान भरतात. रस्त्यार खदूळ उदक आशिल्ल्यान फोंडकुलां पळनात. डांबरीकरण करून लेगीत 1-2 म्हयन्यांत नितळ केल्ल्या रस्त्यांची अवतिकाय पळयल्यार सारकी बाबत जाल्या. फाटल्या वर्साचे तुळेंत अंदू वर्सा गोंयांत डेंग्यू दुयेंतींची संख्या उणी आसा. फाटल्या वर्सा जानेवारी ते मे मेरेन डेंग्यू 108 सक्रिय दुयेंती आसले. अंदू डेंग्यूचे 62 सक्रिय दुयेंती आसात. फाटल्या कांय दिसांनी दुबावीत दुयेंतींची संख्या वाडत आसली, पूण ताचो आजून निश्चित अहवाल मेळोंक ना अशी माहिती भलायकी खात्याचे मुख्य अधिकारी डॉ. कल्पना महात्मे हाणें दिल्या. पेट्रोल तशेंच डिझेलाचो वापर उणो करपा खातीर इलेक्ट्रीक वाहनांक उर्बा दिवपाचें सरकाराचें धोरण आसा, पूण राज्यान इलेक्ट्रीक वाहनांक फावो त्या प्रमाणात प्रतिसाद मेळना. राज्यान 3542 इलेक्ट्रीक वाहनांची नोंद जाल्या. वाहन डॅशबोर्ड पोर्टलाचेर हो आंकडो आसा. ह्या वाहनांचो आंकडो 11,31,747 आसा. पेट्रोल डिझेल वाहनांचे तुळेंत इलेक्ट्रीक वाहनांचें प्रमाण 0.32% आसा. राज्याच्या येरादारी खात्या कडेन 31 मार्च मेरेन 2,870 इलेक्ट्रीक वाहनांची नोंद आसा. कदंबा महामंडळाच्या ताफ्यांत 51 इलेक्ट्रीक बसी आसा. कदंबाच्यो इलेक्ट्रीक बसी वेगवेगळ्या इलेक्ट्रीकची एकूय खाजगी बस ना. येरादारी कार्यालयांकडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण 31 मार्च 2022 मेरेन 2,870 वाहनांची नोंद जाल्या. फाटल्या 24 वरांत गांवगिऱ्या वाठारांनी सगळ्यांत चड पावसाची नोंद जाल्या. काणकोण म्हालांत 121 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली.
ह्याच्या फाटोफाट केप्यां म्हालांत 110 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. उपरांत पेडण्यां म्हालांत 70.80 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली. मडगांव ह्या शारांत 58.2 मिलीमीटर, दाबोळे ह्या शारांत 57.6 मिलीमीटर, सांग्यार 49.5 मिलीमीटर, मुरगांव 44.2 मिलीमीटर, म्हापशा 40.2, फोंड्यां 30 मिलीमीटर, पोरण्या गोंयांत 33 मिलीमीटर पावस झडलो. जाल्यार वाळपय 24 वरांत सगळ्यांत कमी 6.4 मिलीमीटर पावस पडलो. गोंय राज्याक वेधशाळेन ऑरेंज अलर्ट दिल्ल्या प्रमाण गोंय राज्यांत फाटले 2 दीस पावस झडत आसा. गुळें ते करमल घाट रस्तो रुंद करपा खातीर केपें, पिसोणें आनी काणकोण वाठारांतली 13,471 हेक्टर झाडां मारची पडटलीं. सध्या येरादारी वाडिल्ल्यान करमल घाटांतल्या रस्त्यांचें रुंदीकरण करपाची सामकी गरज आसा. झाडां मारून रुंदीकरणाचें काम करपाचो प्रस्ताव बांदकाम खात्यान सध्या तयार केला. हे झाडां सायलाची 4,972, निलगिरीची 2,091, किनळीची 1,765, मिट्टीची 1,248, चिरीची 344, एकेशियेची 179, काजूची 162, अशोकाची 16, जांभळीच्यो 6 झाडांचो आस्पाव आसा. ताळगांवच्या श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान वट्ट 82 कोटी रुपया खर्च करून बांदला. मात ह्या स्टेडियमाची सध्या सामकीच ओतिकाय जाला. पळयत थंय स्टेडियमाचे पाके फुटल्यात आनी हाका लागून पावसाचें उदक स्टेडियमान गळटा. ओलसाणीक लागून लाकडी जमनीचेर भातो आयला. सध्या तुमी पळयतात तो स्टेडियमाचो बास्केटबॉल कोर्ट जळीमळी, लाकूड तुटलां. लोकांक बसपा खातीर दवरिल्लीं कदेलां लेगीत तुटल्यात. कोट्यांनी रुपया मोडून बांदिल्ल्या ह्या स्टेडियमाचेर सरकारान पुरायपणान आडनदर केल्ल्याचें दिसून येता. नामनेचो आंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव लेगीत ह्या स्टेडियमाचेर दर वर्सा जाता. पूण कोट्यांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या ह्या इंडोर स्टेडियमाची देखरेख करपाक सरकाराक पुरायपणान अपयस आयला. हाकाच लागून 8 वर्सां भितर ह्या स्टेडियमाची ही अवतिकाय जावन पडल्या. बायलांचे संवसारीक हॉकी सर्ती खातीर भारताच्या पंगडाची घोशणा जाल्या. 20 वांगड्यांच्या पंगडाचे फुडारपणा रामपालाचे गैरहजेरींत सविता पुनिया करतली. जाल्यार दीप ग्रेस एका उपमुखेली आसतली. सर्तीचें आयोजन स्पेन आनी नेदरलँड ह्या देशांनी जोड रितीन 1 जुलय ते 17 जुलय मेरेन केला. म्हापशा पुलिशेन चिंदोळकी वेवसायान घुसपल्ल्या 4 बायलांक म्हापशेच्या बस स्टँडा वयल्यान ताब्यात घेतल्या. लोकांनी केल्ल्या कागाळीची दखल घेत पुलिशेन ही कारवाय केली. म्हापशा पुलिशेन तांचो जबाब नोंदवून घेवन तांकां एका NGOच्या सुवाधीन केल्यात. उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक शोभित सक्सेना आनी जिवबा दळवी आनी परेश नायकाच्या नेतृत्वाखाला ही कारवाय जाली. फुडलो तपास सध्या तरी चालू आसा. पुरातन नोंदणी महसूल खात्या धरून बेकायदेशीरपणान जमनीचे घोटाळे करपी अधिकाऱ्यांचेर खर कारवाय जातली.
जमनीचे गुड्डुलीस्थांव करप्यांक थारो दिवचे ना अशें विधान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. सध्या 3 अधिकाऱ्यांक अटक जावपाची शक्यताय आसा. एसआयटी मुखार नवनवीन प्रकरणां फुडल्यान येत आसात अशेंय मुख्यमंत्र्यान म्हणलां. आशियांतले सगळ्यात व्हड मॅरीटायम स्कूल पीपीपी तत्वांचेर बिट्टोणा जातले. बंदर कप्तान खात्याची टर्मिनल बिल्डिंगेचें काम डिसेंबर मेरेन पुराय करतले अशी माहिती मुख्यमंत्री तशेंच बंदर कप्तान खात्याचे मंत्री मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मंगळारा दिसा ताणें बंदर कप्तानाच्या अधिकाऱ्यां वांगडा खासा नियाळ घेवपी बसका घेतली. ह्या वेळार साळ न्हंयेंतलो गाळ उचपप तशेंच सागरमाला वरवीं विंगड प्रकल्प, सोलर फेरी आनी फ्लोटिंग जेटी तशेंच हेर गजालीं विशीं ताणें नियाळ घेतलो. तुवें इलेक्ट्रॉनिक सिटी खातीर मुळावी सुविधा उबारपाचें काम निमण्या पावड्यार पावलां. एकाद्री बरी इलेक्ट्रॉनिक कंपनी आयल्या उपरांत इलेक्ट्रॉनिक सिटीचें काम मुखार व्हरतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलां. सद्याक 3 जाग्यांचें वांटप जाल्ल्याचें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. हुतात्मा हिरवेज गुरुजींच्या स्मारकांचें भुमिपूजन केल्या उपरांत ते पत्रकारां कडेन उलयताले. आदल्या मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरान इलेक्ट्रॉनिक सिटीचो प्रस्ताव मांडिल्लो खरो, मात तो फुडें वचूंक नाशिल्ल्यान कांय दिसां आदीं पार्सेकरान हो प्रकल्प फुडें व्हरपाची मागणी केल्ली. आंगणवाडीच्या ज्या 7 कर्मचाऱ्यांक काडून उडयल्यात त्या 7 कर्मचाऱ्यांक सरकारान परत सेवेन घेवचे अशी मागणी गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या बायल फाट्यान राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांचे कडेन केल्या. गोवा फॉरवर्डाच्या ह्या फुडाऱ्यांनी मंगळारा दिसा राज्यपालाची भेट घेवन तांकां ह्या संदर्भाचें निवेदन दिलां. तेरेखोल न्हंयच्या मदीं उदकान उबे रावन कांय लोक नुस्तेमारी करतात. न्हंयन फेरी येरादारी आशिल्ल्यान अचकीत चालचाकी नदर चुकली जाल्यार वायट घडणूक घडपाची शक्यताय आसा. तेरेखोल फेरी धक्क्या कडेन रेंवेचे दोंगर तयार जाल्यात. फेरी बोटीचे येरादारेक धोको निर्माण जाला. न्हंय येरादारी खात्यान लक्ष घालून रेंवेचो दोंगर काडचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या.